Like, subscribe and get notified. बाउन्सर येता, गुंड येता, एक कोण भितर बिल्डर इन्वॉल्ड आसता, कोण दिल्लीची प्रॉपर्टी घेवपी एक जी लॉबी आसता ताजी कोण पूजा शर्मा म्हणून इन्वॉल्ड आसा आनी एक गोंयकाराचें घर येवन सडनली ती डेमोलिश करता. ताजेर कंप्लेन जाली, ते कंप्लेनीचेर पुलिसांनी कांय एक्शन घेवंक ना आनी अल्टिमेटली मागीर जेन्ना मिडियान तो बोवाळ जालो आनी वेगवेगळ्यो पॉलिटिकल पार्टी जेन्ना तातूंत इन्वॉल्व जाल्यो तांकां सपोर्ट करपाक त्या फॅमिलीन, तेन्ना म्हाका दिसता खंय तरी सरकाराक जाग आयली आनी सरकारान मागीर ती केस रेजिस्टर करून घेतली, FIR रेजिस्टर केली. आनी शॉकिंगली आमी काल पयलें कितें जो डिमांड आसलेले प्रमाणे पुलिसांचेर एक्शन घेता म्हणून सांगलेलें, पुलिसांनी काम करूंक ना म्हणून. काल PIक आनी 2 PSIक सस्पेंड केले. सगळ्यान शॉकिंग जी गजाल आमचे नजरेक आयल्या ती म्हणल्यार PIन जेन्ना ताजो स्टेटमेंट रिकॉर्ड केलो चीफ सेक्रेटरीन, PIन डिरेक्टली जो पुलिसाचो हेड आसा, डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलीस, ताचें नांव घेतलें. जाल्यार ही म्हाका दिसता गोंयान आज पर्यंत गोंयचे हिस्ट्रीन DGP रँकाचो ऑफिसर असले पेटी क्रायमान इन्वॉल्ड आसप डिरेक्टली आनी PIन ताजेर नांव घेवप ही म्हाका दिसता ही पयली घटना आसतली. हाजे वयल्यान हे गजालीची सिरियसनस कळटा की आयज काही पुलीस ऑफिसर्स IPS रँकाचो किंवा थोडे IAS ऑफिसर सुद्दां आसा, हे बिझनस लॉबीचे थोडे ब्रोकर्स जाल्या. बरे ऑफिसर आसा IPS, बरे IAS ऑफिसरूय आसा, पण थोडे जाण आसा जे फक्त दिल्लीची जी प्रॉपर्टी घेवपाची जी लँड माफिया, लँड शार्क्स आसा तांच्या खातीर हांगा काम करता. आनी ताजें एग्जाम्पल, ताजें उदाहरण म्हणल्यार गोंयचो DGP. आतां जेन्ना बोवाळ जालो हो सगळो तेन्ना 22 तारखेक हें डेमोलिशन जालें, 22 तारखेक सगळी FIR जाली रेजिस्टर. आनी जर तो इन्क्वायरी रिपोर्ट जर ताणें जो स्टेटमेंट दिला हाणें PI प्रशालान, चीफ सेक्रेटरी, तो जर वाचत, ताजेर क्लियरली मेन्शन केला की 22 तारखेक जाल्ले इन्सिडेंटाचेर 24 जुनाक ताका DGP ऑफिसान आफोवन हाडटा आनी ताका थ्रेटन करता हांकां हेल्प करूंक ना म्हणून. आनी 22 तारखेक DGP स्टेटमेंट करता की पुलीस सारकें कितें ते कार्यवाही करतली म्हणून. पण आज कितें भायर सरलें हातूंत की DGPच भितर इन्वॉल्ड आसलो. आमी मागणी करता की DGPक गोवा गव्हर्मेंटान इमिजिएटली रिलीव करचो, DGPक इमिजिएटली सस्पेंड करचो आनी DGPचेर हे केसीन को अक्यूज म्हणून FIR रेजिस्टर करची. बिकॉज दीस इज अ व्हेरी सिरियस ऑफेन्स. PI आनी जे 2 PSI आसले तांकां सरकारान सस्पेंड केले. डेफिनेटली येस, तांच्यांनी आपली जी ड्युटी आसली ती करूंक ना, तांचेर सरकारान एक्शन घेतलें. पण हे गोंयकार ऑफिसरांचेर दबाव कोणाचो आसलो तर DGPचो आसलो, जाल्यार DGPक अजून पर्यंत CMन सस्पेंड कित्याक करूंक ना. आमची मागणी आसा की आतां इमिजिएटली DGPक सस्पेंड करा, ताका रिलीव करा DGP म्हणून आनी ताजेर FIR को एक्यूज म्हणून हे केसीन घाला. कित्याक हें जर जायत जाल्यारूच म्हाका दिसता हाजे फुडलें पार्ट 3 जो आसा तो भायर येतलो. PI आनी 2 PSIक जेन्ना सस्पेंड केले तेन्ना पार्ट 2 भायर आयलो की भितर DGP इन्वॉल्ड आसा म्हणून. आतां DGPक सस्पेंड करा म्हणजे पार्ट 3 भायर येवनी, लोकांकूय गोंयकारांक कळुनी की हे लँड शार्क्स, लँड माफियांक कोण कोण सपोर्ट करता ते. कित्याक हे सरकाराचे आशिर्वाद आसल्या शिवार, सरकाराचे ब्लेसिंग्स आसल्या शिवार इतले व्हडले स्टेप कोणाचें घर मोडप, तें बी पुलीस प्रोटेक्शनान घर मोडप, हें जावंक शकना. तांचो कितें जो लिगल ओनरशिपाचो इशू आसा, कितें आसा तें कोर्टान पळोवपाक जाय, ते पुलीस पळोवंक शकना. पण जर केन्ना कोणाची कंप्लेन येता की किडनॅपिंग जाला आनी डेमोलिशन जाता तेन्ना पुलिसाची जबाबदारी आसता प्रोटेक्ट करपाची. पण हांगा वायट दिसता कितें, जो पुलिसाचो हेड ऑफ पुलीस आसा DGP मिस्टर सिंग, तो आपलो जो स्लोगन आसा पुलीस डिपार्टमेंटाचो तो स्वता विसरलो. सदरक्षणाय खल निग्रणाय म्हणून जो स्लोगन आसा पुलिसांचो तो DGPच विसरलो. DGPच जर विसरत आनी DGP जर सबऑर्डिनेट ऑफिसरांचेर प्रेशर घालत जाल्यार म्हाका दिसता पुलिसींग कॉलेप्स जातलें. आनी ताजें हें लायव्ह एग्जाम्पल. फाटल्या आठवड्यान आमी डिमांड केल्लो की SIT फॉर्म करची. लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन गोंयान बिगडला, एक मर्डर जालो, गँग वॉर जाल्लें आनी अशे कितलेशेच इन्सिडंट आमी सांगलेले. तेन्ना आमी सांगताले की पुलिसिंगाचेर लक्ष ना म्हणून हे क्रायम गोंयान वाडत चल्ल्या. आज आमकां कळ्ळें की पुलिसांचें लक्ष लॉ एंड ऑर्डराचेर कित्याक ना, कित्याक पुलीस थोडे ब्रोकर जाले रियल इस्टेटाचे. ब्रोकरेज करपाक भोंवता, तांचो सरकारी पगार घेता आनी पुलिसींग जे आपलें काम करपाचें सोडून दिल्लीची लँड माफिया आसा
आनी लँड शार्क्स आसा तांचे ब्रोकर म्हणून हांगा काम करता. आनी हें ताचें उदाहरण. मेन किंग पीन हे गजालीन कोण आसा तो भायर येवपाची गरज आसा. आनी मजेची एक गजाल तुमकां सांगता की दोन हांवें पॉलिटिकल लिडर जे रुलींग पार्टीचे आसा तांचे स्टेटमेंट पळयले. एक म्हणल्यार मुख्यमंत्री थंय रातचो गेला आनी मुख्यमंत्री सांगता की PWD घर बांदून दितले म्हणून. अशें कितले जाणांची घरां मोडलेली PWDन बांदली आनी सरकारान इतलो प्रोएक्टीव स्टेप कित्याक घेतलो. हाजे वयल्यान ही गजाल क्लियर जाता की हें सगळें प्रकरण बेगीनचे बेगीन गुंडाळपाचो प्रयत्न आसलो की सेटलमेंटाचो प्रयत्न आसलो. तांचें घर मोडलां कोणें ते एक्युजडाक मेन प्रायम एक्युज कोण पुजा शर्मा आसा तिका अजून अरेस्ट करूंक ना. मुख्यमंत्री थंय रातोरात धांवून वता आनी सांगता की घर PWD बांदून दितली. कितलेशे लोकांची घरां PWD अशी बांदून दिता. हें कितें तुमी कवरअप करपाचो प्रयत्न करताले. कित्याक जो DGP सांगतालो की पुलीस सारकी एक्शन घेतली कोणें भिवपाची गरज ना आज ताचेंच नांव भायर आयलें. जाल्यार आज मुख्यमंत्र्यान जो प्रोएक्टीव स्टेप घेतलो की PWD घर बांदतली. कित्याक टॅक्स पेयराच्या पयशांनी घर बांदपाक जाय. तांचें घर बांदपाचें मुख्यमंत्र्यान प्रायम एक्यूज जर सिरियस आसलो जाल्यार पुजा शर्मा कोण आसा तांकां हाडपाची तांचे प्रॉपर्टी अटॅच करपाच्यो आनी त्या खर्चान तांचें डेमोलिश जाल्लें घर बांदपाचें. हाजे वयल्यान कळटा की हें सरकार सगळो कवरअप करपाक सोदता. DGPक सस्पेंड करून ताजी इन्क्वायरी जो पर्यंत जायना तो पर्यंत किंग पीन कोण आहा हाजो फाटल्यान तो भायर येवचो ना. दुसरें म्हणल्यार जी लोकल आमदार आसा डिलायला लोबो तिजो काल हांव स्टेटमेंट वाचतालो. तिणें स्टेटमेंट केलो की आमी सगळ्यांनी ती अगरवाडीकार फॅमिलीक सपोर्ट केलो आनी तिणें विश्वासघात केलो सेटींग केलो. म्हाका दिसता बाय दिलायला लोबोच्या तोंडांच्यान सेटींग आनी कॉम्प्रमायज हे शब्द बरे दिसना. कित्याक तांचें राजकारणूच सेटींग आनी कॉम्प्रमायजाचें. तुमकां जे मायकल लोबोक आनी दिलायला लोबोक काँग्रेसीचे टिकेटीचेर कलंगूट आनी शिवोलेच्या लोकांनी निवडून दिली तुमी कसलो कॉम्प्रमायज आनी सेटींग केल्लें तें लोकांक सांगा. आनी कित्याक BJPन गेल्ले ते. ती गरीब मनशां तांच्यांनी केलां आसत पोटा खातीर सेटींग. तुमची पोटां भरलेली मनशां तुमी लोकांचो हजारांनी लोकांचो विश्वासघात केलो जे लोकांनी तुमकां मतां मारली. जाल्यार म्हाका दिसता सेटींग आनी विश्वासघात ह्यो थोडी उतरां दिलायला लोबोन तरी उलोवची न्हय. तुका तें सोबना. आनी तुमचो इनवॉल्वमेंट हे लँड शार्क्स आनी लँड माफियाक आसल्या शिवाय ह्यो इल्लिगल गजाली घडूंक शकना. आमी ताका आनी एक एंगल आसा SITनूय ज्यो खुबशे जागे अडकल्या ते कशें सेटल करून घेवप सरकारी लेवलाचेर आनी ते कशें विकप तें चालू आसा. तें आमी येता त्या वेळार तुमच्या फुडल्यान हाडटले. आनी तातूंत हे सगळो पॉलिटिकल क्लास इनवॉल्ड आसा. तातूंत थोडे IAS ऑफिसर इनवॉल्ड आसा थोडे IPS ऑफिसर इनवॉल्ड आसा. तातूंत एक टीप ऑफ द आयसबर्ग म्हणून आज DGPचें नांव आयलां. पळय हांव तुमकां ते गजालीचेर इन डिटेल एक दीस परत तुमच्या फुडल्यान हाडटलो सारके विथ एग्जाम्पल्स. आतां म्हाका दिसता हो जो विशय आसा हो सिरियस विशय आसा. अशें केन्नाच जमना. म्हाका दिसता अशें खंयच्याच स्टेटीन रेअर केस आसतली की एक पुलीस इन्स्पेक्टर डायरेक्टली विथ एविडन्स चीफ सेक्रेटरीक कंप्लेन दिता की DGP इंटरफेअर केल्लो. आनी मजा पळय 22 तारखेक DGP सांगता की पुलीस सारकें कितें ते करतले आनी 24 तारखेक DGP PIक फोन धमकी दिता हें सेटल कर म्हणून प्रकरण आनी नाल्यार तुका फसयता म्हणून NDPS एक्टान. हें कितें चल्लां हाजेर आनी हेंच ना. जर सरकार मात सुद्दां सिरियस आसा जाल्यार इमिजिएटली ताका रिलीव करचो DGP म्हणून ताका सस्पेंड करचो आनी ताका को अक्यूज म्हणून ते कंप्लेनीन नेम करचो. आमकां नाल्यार हें जर सरकार करपाक फेल जाता जाल्यार IPSची जी कॅडर कंट्रोलिंग ऑथॉरिटी आसता होम मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स ताका आमी बरयतले. पब्लीक आमकां मिडिया रिपोर्ट्सांच्यान कळ्ळा फ्रॉम रेप्युटेड मिडियाचे हांचेर जो सगळ्यात आज न्यूज आयल्या तातूंतल्यान इट इज व्हेरी क्लियर की प्रशाल देसाय जो आसा पळय ते गोंयकार ऑफिसर ताणें 100% चूक केल्या की ताजी जबाबदारी जी पुलीस म्हणून आसली जी ताणें ओत घेतलेली सदर रक्षणाय खल निग्रणाय ताजी रक्षण ताजें पालन करपाची जबाबदारी ते PIची आनी PSIची आसली. तो फेल जालो. पण तो कित्याक फेल जालो ताजेर कोणाचो ताजे सुपेरियर ऑफिसराचो सामको इमेन्स प्रेशर आसलो. ताका सस्पेंड करतकूच हें सत्य भायर आयलां. तर आतां DGPक सस्पेंड करचो किंवा आनी कोण भितर इनवॉल्ड आसा कोण आनी ताजेर व्हडलो मास्टर मायंड आसा ताजें नांव भितरल्यान भायर येतलें. पळय कितें आसा तो रिपोर्ट जो आयला तो ताणें इन्क्वायरीन PIन
आपले चीफ सेक्रेटरीक दिला, रेप्युटेड मिडिया हाऊसिसांनी तो पब्लीश केल्लो आसा आज. बेस्ड ऑन दॅट आमी आमच्या सोर्सिसांच्यान जे कन्फर्मेशन घेतला आनी जो इन्फॉर्मेशन घेतला फ्रॉम आवर ओन सोर्सीस एट वेरियस लेवल, इट इज कन्फर्म दॅट द PI हॅज नेम्ड द DGP. म्हाका एक सांगता, ही जे मॅटर आहा पळय DGP लेवला सेटींग करता अशें ते केसीन दिसता. बट अशें जर DGP करता जाल्यार बाकीचे आनी कितली केसी आसतल्यो अश्यो की केल्या तेणे आसतल्यो पळय. तुका हांव तेंच सांगता, फाटल्या दिसांनी तुका नांव घेना हांव, कित्याक वेळ येता तसो मागीर एक एक गजाल ती फुडल्यान येता ती बरी. एक असोच IAS ऑफिसर आसा, बरो सिनियर IAS ऑफिसर, तो रातचो एक इल्लिगल म्हणल्यार ते स्लोपाचेर आसलेले कन्स्ट्रक्शन आपले बायलेक घेवन रातचो इन्स्पेक्शन करता आसतना खूब जाणांनी पळयल्लो 11:30 सुमार. तर कसलें इन्स्पेक्शन तो करतालो म्हाका खबर ना, प्रायवेट गाडयेन वचून, पण इट इज अ फॅक्ट. अशे खुबशे IPS आनी IAS ऑफिसर जे गोंयान आयल्या ते आज आपली ड्युटी सोडून गोंयचें बरें करपाचें सोडून ते आज ब्रोकर जाल्या. आनी अशे थोडे गोवा पुलिसाचे ऑफिसर आसात जे थोडे आज प्रॉपर्टीचे ब्रोकर जाल्या. आनी हें सगळें दिसता ते टर्फ वॉर. इट इज वॉर फॉर कमिशन, नथींग एल्स. इमिजिएटली करूंक जाय. पण DGP सारको मनीस जाचेर आज सिरियस एलिगेशन जालां. आय एम सरप्रायज की कालचे इन्क्वायरीन ताजें नांव आयलें, ताका अजून पर्यंत सस्पेंड करूंक ना. होच आमकां व्हडलो सरप्रायज. कित्याक मुख्यमंत्री जर इतलो सिरियस आसलो ताजेर एक्शन घेवपाचो आनी लोकांक जस्टीस दिवपाचो आनी लोकांक कायदा आनी सुवेवस्थेचेर, लॉ एंड ऑर्डराचेर जर विश्वास दवरपाचो जाल्यार म्हाका दिसता मुख्यमंत्र्यान आतां पर्यंत ताका रिलीव करपाचो आसलो DGP म्हणून, आनी ही शूड हॅव बीन प्लेस्ड अंडर सस्पेन्शन इमिजिएटली. नाजाल्यार हातूंतल्यान प्रूव जातलें जे मुख्यमंत्री इतलो प्रोएक्टीव स्टेप घेतलो की PWD कित्याक PWD बांदतली रे घर, तुमी ताजे कडल्यान रिकवर करा मरे. कोण पुजा शर्मा आसा तिची प्रॉपर्टी अटॅच करा, गोंयान खंय खंय घेतल्या ती ऑक्शन करा आनी तातूंतल्यान रिकवर कर. तिका बांदपा लाय तें, डेमोलिश केलां तें. सरकारी टॅक्स पेयर ऑलरेडी लोकांची तुमी कमर मोडल्या. तुमी स्वता हे जमनीचे भांगडींनी इनवॉल्ड आसा आनी टॅक्स पेयराच्या पयशांनी ते बांदता. ताजेय टेंडराचेर पयशे घातले मागीर, ती गजाल वेगळी हांवें सांगपाची गरज ना, काडटा ते. ना आज हो प्रश्न म्हाका दिसता गोवा पुलिसांचेर लोकांचो विश्वास उरतलो काय उरचो ना हाजें उत्तर मुख्यमंत्र्यान दिवपाची गरज आसा ताच्या एक्शनान. कित्याक जर DGPचे PI जो DGP सांगतालो की पुलीस सारकें काम करता म्हणून, आमी इतले दीस जाले सांगताले लॉ एंड ऑर्डर फेल जाला, सगळे जाण इनवॉल्ड आसा म्हणून, भितर ऑर्गनायज क्रायमांक पुलीस डिपार्टमेंटाचो आनी पॉलिटिकल क्लासाचो सपोर्ट आसा म्हणून 10 दीस फाटीं सांगलां हांवें. ते ताजें एक्झाम्पल पयर जालां. आनी 22 तारखेक जो DGP सांगता की पुलीस एक्शन घेतले, कोणें भिवपाची गरज ना. 24 तारखेक कळटा की तो PI आफोवन धमकी दिता की हो मॅटर सेटल कर, नाजाल्यार तुका आपूण फसयतलो म्हणून. आनी अजून पर्यंत हे गजालीक म्हाका दिसता हो रिपोर्ट प्रेसाक जो पावला तो मुख्यमंत्र्याकूय पावला आसतलो, जाल्यार मुख्यमंत्री ताजेर अजून पर्यंत कसली स्टडी आनी कसलो अभ्यास करता तो म्हाका खबर ना की तो ताका अजून पर्यंत सस्पेंड करपाक पावूंक ना. तुमकां दिसता खंय तरी केस कॉम्प्रमायज जाता अशी? ना, हें सरकारूच कॉम्प्रमायज न्ही रे. सेटींग आनी कॉम्प्रमायज म्हणटा हें डेफिनेशन सरकाराचें. आनी कितें ताजेर सेपरेट वेगळें सांगपाची गरज आसा? आमी ऑपोजिशन म्हणून गोंयच्या लोकांचे दोळे उगडे आसा. पळय दिलायला लोबो सांगता तिणें कॉम्प्रमायज केलो म्हणून. दिलायला लोबोक तोंड आसा कॉम्प्रमायज आनी सेटिंगाचेर उलोवपाचें? मागीर हें सरकारूच कॉम्प्रमायजाचें चलता तें. हाका गोंयकारांक कांय ना. थोडे तेंपान हें आज जें कितें घडलां हें एक बारीक एक्झाम्पल. गोंयकारांक हें सरकार जर कंटिन्यू जायत आनी असले ऑफिसर जर कंटिन्यू जायत, गोंयकारांक गोंय सोडून वचचें पडटलें थोड्या वर्सांनी. आनी एक पोस्ट पाहिलं जाता सोशल मिडिया रिगार्डिंग एक आमदाराचें नाव येता. नांव घे मग तूं कितें हां कितें कसलो पोस्ट व्हायरल जाला? लिंक हा करून तेचें खंयचे हाका? हे प्रॉपर्टी सेल डिडाक पळय म्हाका हां कोणाचे बायलेचे पळय म्हाका जो आमचो अलायन्स पार्टनर गोवा फॉरवर्डाचो चीफ आसा विजय सरदेसाय, ताजे जो कितें तुमी आतां म्हणटा पोस्ट सर्क्युलेट जाता तो आतां तुवें म्हाका म्हणटकूच याद आयलें. ताणें काल कितें ट्वीट दिला की आय वील फायल अ कंप्लेन म्हणून. तो पार्ट म्हाका दिसता ताणें स्वता एक्सप्लेन केल्यार बरो. बट एज हीज अलायन्स पार्टनर म्हाका दिसता विजय सरदेसायान हे मॅटरान क्लियर स्टँड घेतला सरकाराच्या अगेन्स्ट, ऑफिसराच्या अगेन्स्ट, सरकाराच्या आनी ऑफिसराच्या भुमिकेच्या अगेन्स्ट. म्हाका दिसता कोण मनीस इतलो पिसो आसचो ना की स्वता इनवॉल्ड आसलेले आपल्याचेरूच एक्शन घे म्हणटलो. कित्याक हें DGPन पयर गेलें आनी DGPचें आज भायर सरलां. आनी म्हाका दिसता विजय सरदेसाय हो सारको एक्सपिरियन्स पॉलिटिशियन, इतली म्हाका दिसता तो हें करपाक वचचो ना. दीस इज समथींग जें कितें व्हायरल जाता त्या गजालींचेर कमेंट करप ताचे परस जें कितें ब्लॅक एंड व्हायट आसा तें सरकारान लोकां मुखार दवरप ही सरकाराची जबाबदारी.
आणि एक इशू म्हणतात त्याची एअरपोर्ट जो रूफ आसा पडला ती कोणाची दोन मेले तेजेर तुमचें कितें म्हणटा? ना कितें आसा आमी गोंय हें बारीक राज्य, दिल्ली देशाची राजधानी, आमी दिल्लीचे उलोवचे परस हायकोर्टाचो रूफ गळटा, थंय कला अकॅडमी गळटा, लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली गळटा, ते रूफ केन्ना पडटले हाची वाट पळोवया. Watch on Herald TV.